म्हणजे तुमचे लोक दिल्ली वचून येयले जंतर मंतराचेर तेणी प्रोटेस्ट केलो. बरें केलें काय वायट केलें? बरें केलें. बरें कित्याक लागून बरें केलें? बरें केलें म्हणजे हांगा आमकां न्याय मेळना म्हणून थंय तरी वचून सरकाराचे दोळे उक्ते जाता जाल्यार पळोवंक जाय न्हू. म्हणजे हांगासर सरकाराचे दोळे दाखोवनूच आसा तो. हिंगा थंय गेल्या उपरांत पयस मातशें पावले काय दोळे आतां कितें दोळे उगडले तेणी कितें? जाले आसले उक्ते म्हणून तो म्हणटा न्हू. आतां कान उगडले कान उगडले, कान उगडले आनी तेंचे तोंड उगडले तेचे. आतां उगडलें तर वचोन बरें जालें. बरें जालें. आतां तुमचें फुडलें कितें? फुडलें आतां हें करप आतां सद्याक जंतर मंतराचेर वचोन कितें तरी तोंड उगडलें, कोणाचे दोळे उगडले, कोणाचे कान उगडले. आतां फुडलें कितें? 100 दीस जाले. फुडला तो प्रोटेस्ट असो चालू उरतलो न्हू जो पर्यंत हांगा न्याय दिना आमकां. कित्याक आतां तेमी सद्या तोंड उगडलात न्हू. फुडें सांगूंक जाय न्हू. आनी सगळे म्हणटा पंचायतीन हें केला, कितें केला पंचायतीन. सदां तूं प्रेशर घालता तेंचेर, ती फक्त आमच्या वांगडा आसा म्हणटा पूण कितें आमची कामां करूंक ना तेंच्यांनी. कारण तुजो तेंचेर दबाव आसा न्हू. म्हणजे तुमी म्हणूंक सोदता कितें पॉलिटिकल प्रेशर पंचायतीचेर आहा ना? ते म्हणटा कितें पॉलिटिक्स तुमी करता म्हणून? आमी करिना, तेच करता आनी पंचायतीचेर दबाव हाडटा म्हणून ती पंचायतीन आमकां गेल्यार कितें आमची कामां करिना न्हू. वचून वचून सीएमाकूच मेळटा ती आनी सीएमूच तेंचे दबाव हाडटा करूं नाका म्हणून. ती फक्त आमकां करता म्हणजे पॉलिटिक्स ते करता पूण तुमचे घालता आमचे. आणि कोणाक ताका लज दिसली न्हू आमचो लोक दिल्ली गेलो म्हणून, जाल्यार आमी हांगा बसले ती लज दिसूंक ना खंय ताका. आमी आतां 102 दीस जाले हांगा बसले, ती लज दिसूंक ना. तेन्ना ताका कळोंक ना नारी शक्ती बाबा हांगासर बसल्या, गांवचो लोक आनी सगळो हांगा रस्त्यार बसल्या, तेन्ना लज दिसना तांकां. म्हणजे जेन्ना नॅशनल मिडियाचेर पावले, जेन्ना इंटरनॅशनल मिडियाचेर पावले तेन्ना तांकां लज दिसली. आनी आमी 100 दीस हांगा बसली तेन्ना लज दिसूंक ना. ती बायलां बाबा आपलीच बीजेपीची आनी हांगासर बसता तेन्ना तांकां लज दिसूंक जाय न्हू. आपले सगळे कार्यकर्ते रस्त्यार बसलेले तेन्ना तेंच्यांनी आमकां न्याय दिवन उठोवंक जाय आसलें हांगासली. कित्याक उठोवंक ना इतले दीस? हे प्रोजेक्टान जॉब मेळटले म्हणून हांवें तरी आतां सगळे जायते जाण म्हणटा कसले जॉब मेळटले? कसले मेळटले? तेंचे टॉयलेटी धुवपाच्यो, ते जॉब आमकां नाका. तेंचे टॉयलेटी धुवपाचे सगळे हे सगळे कितें वेस्ट आहा ते काडपाचे, आयदनां घासपाची, ते सगळे तेंचो लोकूय येतलो तेंच्या बरोबर. तेंच्या लोकांक जॉब मेळटा. हांगा कसले तो कितें इंडस्ट्री हाडटा कसली जॉब मेळो? ती जरी हाडलेले आमी म्हणटले आसले न्हू आमच्या लोकांक पयलीं भुरग्यांक जॉब दिताले हांगा सारकें बरोवनूच दी, मागीर तूं हांगा फॅक्टरी घाल. ते मेळचे ना न्हू. जॉब कसले तर मेळटले? हें जालें कितें गोंयचें नांव पिड्यार केलें म्हणून वचोन दिल्ली दिसता ना. पिड्यार कशें गेले? आनी लोक हांगा रस्त्यार बसले तेन्ना गोंयचें नांव पिड्यार जालें, तेंचें नांव पिड्यार जावंक ना तर? हे बाबा सरकारान येदो व्हडलो हांगा प्रोजेक्ट हाडलो, टीसीपी मिनिस्टरान येदो व्हडलो हांगा प्रोजेक्ट हाडलो, एनओसी दिली तुमी, सगळे केले आनी लोकांक हांगा रस्त्यार बसले तेन्ना तुमकां लज दिसूंक ना गोंयकार रस्त्यार आहा म्हणून? आनी ते वचून आपलो न्याय मागूंक गेले जाल्यार तुमकां लज दिसली? हांगा बसले तेन्ना तुमचे फुडें पावोंक जायना जाल्यार तुमी पयलीं न्याय दिवंक जाय आसलें आमकां. तर ते फुडें वयचे नासले न्हू. तुम्ही सांगलेलें तेंकां 100 दीस जावच्या पयलीं येवया म्हणून. येया म्हणून तुमी येवंक ना न्हू. तुमकां जर तुमचे इतले नाक हे जाताले जाल्यार हांगा येवन न्याय दिवंक जाय आसलो पयलीं. मागीर ते कित्याक आमी दिल्ली वयतली आसली? वयची नासली न्हू. हांगा न्याय दिलो जाल्यार आमी हांगाच उरतली आसली. आनी हें जाता की उलयता की आम आदमी पार्टी आहा वो काँग्रेस पार्टी आहा तुमकां फंडिंग करता म्हणून. फंडिंग करता तुमकां फंड जाय इतलें हें करपाक नाका. तुमी जर बरे आसून तुमी येवन हांगा न्याय दिलो जाल्यार ओपोजिशन पार्टी लिडर कित्याक जाय आसले आमकां? तर ते सपोर्ट करता ते तुमकां खावपाना न्हू जाल्यार तुमी येया. सीएमान तेन्नाच म्हटलेलें आमी गेल्ली तेन्ना तुमकां ओपोजिशन लिडर आहा ते येवन बरे भडकयतले पूण तुमकां बंद करचे ना प्रोजेक्ट, फुडें वाडयतले. तूं यो आनी बंद कर हो न्हू. तुमीच दिवंक ना युनिव्हर्सिटी सीपी मिनिस्टर आहा, आमचो प्रमोद सावंत आहा, तुमीच केला न्हू हे, मागीर तुमी बंद करा. तेंच्या हातीन आहा, तुमच्या हातीन आहा न्हू हे सगळें करपाचें. मागीर फुडें तुकलतात कित्याक? आनी फुडें पावल्यार तुमकां लज दिसलें तेन्नाच बंद करपाचें. ती आमी दिल्ली पर्यंत पावची नासली न्हू. तुमची दिल्लीची ट्रीप एक्चुअली समज तेणी हें केलेलें जाल्यार सॉल्व केलें जाल्यार दिल्ली पावपाचें ना आसलें. तुमचें तें लज जाली तुमकां कितें जाता तें तुमचें जावचें नासलें न्हू. बाबा आमचे बीजेपीचे बरें आसा, बरो सरकार आमचो बरो आहा बीजेपीचो, कितें तरी हांगा स्टॉप केले जाल्यार अशें तरी लोक म्हणटाले न्हू. वचात तो लोक तुका रस्त्यार तुवें बसयल्या सगळ्यांक. आनी तुका लज दिसता जाल्यार बसू नाका न्हू. हे लोकांक नाका ते करूं नाका, तूं बंद कर. पूण अशें आयकल्लें की खंय प्रोटेस्ट चलता थंय सीएम येवन बसता म्हणून. आतां लज दिसपाचो प्रश्न खंयच्यान आयलो त्याचा? तूं बसता जाल्यार तुका न्ही लज कसली तर? तो केन्ना हांगा येवन बसलो? कोण खंयच्या लोकांक जेवणां वाटली तेणी? फटिंगपणाचे हे दिवंक लायता. आतां आमी 100 दीस बसले हांगा, कितलो येवन गेलो तर तूं? सगळे वारयांक आतां भजनां करूंक गळ्यांनी हे
तिंबुरे घालून नाचता हांगा बायला बसल्या ही वार करी न्हू आम्ही आता वारयेक वयचेले हांगा बसल्या आमकां कितें हांगा न्याय दिवना येवन आम्ही सुद्धा वार करीत वा प्रोटेस्ट सोडून आम्ही येऊन वारयेक वचो मागीर तूं हांगा येवन न्याय दी ते वारयो करता न्हू ते हांगा येवन आमकांय उठय असले आमी येतले न्ही तुज्या वांगडा तर सरकाराक तुमची मेसेज आहा की तुमकां जाय जाल्यार तुमी या आनी तुमकां न्याय दिया दिया आमी एकदां गेली तुजे कडेन न्हू आनी आमी वयची ना हांगा आनी न्याय दियात आमकां तेका जाय जाल्यार हांगासर येवचो हय